E57. संतोषात उल्हासा दिनवाशी करसा बलिदान भेटो बापा मंदिरात जमल्या भक्तिमानान करत्या कर संकट मास्पिरिता महिमा तुझी सदा संतोषा गायता उतर तुझे ऐकून काशिता जिन्हें पर जाकर पावता जीविताच्या होण्याकरिता सस्ते जीविते मन परता संतोषालयासा दिनवाशी करसा बलिदान भेटो बापा मंदिरात जमल्या भक्तिमानान करत्या कर संकट मास्पिरिता महिमा तुझी सदा संतोषा गायता. अर्गामिसिसा विवियाना पिंटो, देवादीन एडवर्ड आणि फ्लाविया मेंडोझच्या आत्म्याखातीर मिसिसा प्रिसिल्ला रॉच, देवादीन डॅनियल डिसोच्या आत्म्याखातीर मिसिसा जुलियाना डिसोसा, देवादीन सोसी डिसोच्या आत्म्याखातीर मिसिसा कॉलेटन कुठाम, मंतल्या देवादीन संध्या खातीर मिसिसा बेंडिक्ट ब्रॅगस, कुटमांतल्या देवादीन संध्या खातीर मिसिसा अनिल आणि मिनी पिंटो. आज आस्त्याच्या निवाशांक दनपाराचे जेवण दिला स्टॅनी रोड्रिगसन कुटाम ऑस्ट्रेलिया. आणि स्वामी उपकार बावरता आणि सरेस्पर देवाची विस्नार आशीर्वादां तांचेर आमी मागता. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नबी आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे असो. तुमचे सगळे असो. गुलामा बरी काम केल्लो वेची पुताचो व्हडलो भाऊ कितल्या कश्टांचे काम करून तयार, पण आपणाचो भाऊ येताना वळखूंक तो तयार ना. त्या प्राजिताच्या काळार देवाक आणि एकामेका वळखोवची कृपा आमकां दी म्हणून प्रार्थना करिया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आणि तुमकां भावा भयणीनो सगळ्यांक सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून आणि बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बेगीन संस्कार करी सगळ्या देवतांक करता आणि तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आणि आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्याका कृकर, सोम्याका कृकर, ख्रिस्ताका कृकर, ख्रिस्ताका कृकर, सोम्याका कृकर, सोम्याका कृकर. प्रार्थुया. आमच्या गरजां खातीर प्रार्थना करिया. सरेस्परा आमच्या मायभवन देवा, या संसारांत आसतनाच पवित्र देण्यांनी सर्गींच्या जिवितांत तूं आमकां वांटो दिताय, तर आमी ह्या संसार आसतना तूं आमचें जिवीत चलय आणि तूं आसाय त्या ससनाच्या उजवाडाक आमकां पावय. तुका आनी आमच्या भाव भयणीची वळखोवची कृपा आमकां पाठय. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रसवर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन.
मिका प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. तुझी बेतकटी घेऊन तुझे परजेक सरवाक वर, तुझ्या दायजाचो हिंड हो. पिकाल भुंयचे मदेकार रानांत तो एकसुरो रावता. जशे पुर्विल्ल्या काळात तो सरवाक वेतालो, तशें ताका आतां बाशानात आनी गिलेयादान सरवाक वचोंक दी. इजिप्तांतलो तो भायर सरलोय त्या दिसांनी तुवें केल्ली ती विस्मिता आतां आमकां दाखय. तुजे सारको देव कोण आसा? तुझ्या दायजान वांचून उरलेल्या लोकांचो गुन्यांव तूं काडून उडयताय आनी ताची पथकां तूं बक्षिताय. तूं सदांकाळ राग धरिनाय, बगर काकूळ दाखोवच्यान संतोसताय. देखून परतून परतून आमची काकूळट कर, आमचे गुन्यांव पांयतळा मस्ती. सगळी आमची पथकां दर्याच्या गुंडायेंत उडय. पूर्वी आमच्या पुर्वजांक सापूत दिल्लोय ताचे प्रमाणे जाकोबाक तुझे विश्वासीपण आनी आब्रामाक तुझी काकूळ दाखय. देवाचे उतर हे. देवाचे उदोपकार. श्लोक. सर्वेस्व सगळोच काणवाळो आनी दयाळ. सर्वेस्व सगळोच काणवाळो आनी दयाळ. अत्पे म्हज्या सर्वेस्वरा करसी, जीव म्हज्या ताचे पवित्र नावाड. अत्मे म्हज्या सर्वेस्वरा करसी आनी ताचे सर उपकार केदींच विसरूं नाका. श्लोक. सर्वेस्व सगळोच काणवाळो आनी दयाळ. तोच सर तुझे अपराध बक्षिता, सकट पिडाक ओकात दिता. तोंडांतलो तुजो जीव तो राखता. मोग आनी दया म्हणटा तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता. श्लोक. सर्वेस्व सगळोच काणवाळो आनी दयाळ. ताचो क्रोध सदांच उरता तसलो न्ही, वय तो सदांकाळ राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो क्यास्त लायना. आमच्या गुन्यांवांक फावो ते बारीकपण तो घेना. श्लोक. सर्वेस्व सगळोच काणवाळो आनी दयाळ. प्रितुमे पास मळब जितले उंच आसा, तितले विस्तार आसा तुजी दयाळ तुजी भक्त करतल्या ते. उदेंत आनी आसतान जितले एकामेकाक पयस आसात, तितले पयस आमची पातकां आमचे तावन ह्यो काडून उडयता. श्लोक. सर्वेस्व सगळोच काणवाळो आनी दयाळ. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बळित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बळित्राया. हांव उठून म्हज्या बापा सरशी वेतलो आनी म्हणटलो, बापा, हांवें देवाचेर आनी तुजेर विरोध वचून पाप आदरले. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बळित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बळित्राया. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसो. लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुन्या. त्यावेळी सबार सुंकागर आनी पातकी जेजूची शिकोण आयकोंक ताजे सरशी वेतले. हे पळोवन फारिजेव आनी शास्त्री आपणायतल्याक अशे पुरपुरोंक लागले, हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांच्या सांगता जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही ओपार सांगली. एका मनशाक दोग पूत आशिल्ले. तांच्या मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें, बाबा, म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. चड दीस गेले नात. धाकट्या पुतान आपले आस्त बदीक पुरो विकले आनी मेळिल्लो दुडू घेवन तो पयशिल्ल्या गांवांक भायर सरून गेलो. उपरांतय मस्तेंत येवन ताणें दुडू पुरो विबाड केलो.
ताच्या लागीं आशिल्ले सगळे होकडावन काबार जातास त्या गावांत एक कठीण दुकोळ पडलो. तवळ आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड आस्थानेन सांपडलो. देखून वचून त्या गांवच्या एका बडकारागेर तो कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेताभाटांत दुकरांक चरोंक धाडलो. दुकरांनी कावच्यो सांगोपुणी खावन आपले पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें. तरी पूण कोणी ताका कांय दिलें ना. शेकी ताका भूत आयली आनी आपणायतल्याक तो म्हणालो, म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशिकान जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरता. हांव आतां उठून म्हज्या बापाय सरशी वेता आनी म्हणटा, बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप धरलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक आपूण हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशी पाटी भायर सरलो. पूण घरांत हांवन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचे काळे सुरसुरले. दबोवन वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. तवळ पुतान म्हळें, बापा, हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप धरलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्हय. पूण बापय आपल्या साकरांक आपूण सांगी लागलो, वेगी वचा आनी असलेल्यांतलो उत्तीम दोगलो हाडून ताका नेसया. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोचे घाला. सरबेचो एक पाडको हाडून मारा. आमी खावन शेवन गम्मत मारया, कित्याक हो म्हजो पूत मौन पावल्लो तो आतां जिवंत जाला, सुकोन गेल्लो तो पाटी मेळ्ळा. अशें फेस्ताचो दाबाजो सुरू जालो. हेणें हाचो व्हडलो पूत शेतान आसलो तो पाटी येवन घरा सरशी पावतना नाच आनी संगीत ताच्या कानान पडलें. साकऱ्या मदल्या एकल्याक आपूण कितें गजाल ही म्हणून ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली, तुजो भाव आयला. तो शाबीत पाटी आयलेल्या खातीर तुज्या बापायन एक पुडपुडीत पाटको मारला. हे आयकतच तो रागार पेटलो आनी घरा भितर वचना जालो. तवळ ताचो बापायस भायर येवन ताका बळोवंक लागलो. पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हळें, बापा, पळय, इतली वर्सां एक गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घडलो. एक पावटी तुजें उत्तर हांवें मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्ट संगताक गम्मत मारूंक आजून दर म्हणून एक बोकड्याचे पील सयत म्हाका दिवंक नाय. पूण हो तुजो पूत तुजी सगळी आस्त कलवंताचेर विबाड केल्लो तो फाटी आयलो म्हूण तुवें ताचे खातीर पुश्टी पाडको मारलाय. पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता, तूं सदांच म्हजे सांगात आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मौन पावल्लो तो आतां परत्यान जिवंत जाला, सुकोन गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. युटर्न बापा सरशी. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी युटर्न मारला. थोड्या फावटी आमच्या कामांत आमकां मौन लागनातल्या वेळार, आमी पसंदाचें काम आमकां मेळनातल्या वेळार तें काम सोडून दुसऱ्या कामाक आमी सरवाल्ले आसा. थोड्या फावटी आमच्या जिणेंत कश्ट आयिल्ल्या वेळार युटर्न मारून आमी आमचें जिवीत सारकें करूंक जाता की म्हणलें पळयल्लें आसा. सबार फावटी आमी जियोनचें एक जिवीत सारके वाटेन ना म्हणलें बगल्ल्या वेळार त्या वेळारय आमी युटर्न मारिल्ले आसा. आनी मोगाच्यानो आमी हर एकल्यानी आमच्या जिवितांत पयन केला. पयन करता आसतना थोडे फावटी वा एक फावटी जाल्यार आमच्या जिवितांत आमकां वाट सुकल्ले आसा. वाट सुकल्ल्या वेळार तेन्ना केन्ना आमकां आमची वाट सुकल्या म्हूण कळी जाता आमी त्याच वाटेन मुखार वतांगी, वा
आमचे वाट बदलून वा थंयसर यू टर्न घेवन परत्यान आमचे सारके वाटे घेवंक आमी प्रयत्न करता कधी जावन आमची वाट चुकल्या वेळार यू टर्न घेता आणि फाटी येवंक प्रयत्न करता आणि वेचीक पुताची काणी जावन आसा यू टर्नाची काणी ताच्या जिवितांत ताणें सूख केले ताणें बापा विरोध केलो म्हणल्यार ताका समजता तो कश्टान पडता आणि तो परत्यान थंयसर पयस गेल्लो यू टर्न घेता आणि आपल्या बापायसरशी खंयतावन ताणें प्रारंभ केल्लें थंयसर फाटी येता ह्या काणयेंत हांव न्हू आत्मीक बरेपणा विशीं जिणी बदलापा विशीं फाटी परतोवच्या विशीं आमकां सविस्तार रितीन विवर थंयसर आमी पळयता स्वातंत्र्य विशीं फाटी चिंताप स्वातंत्र्या विशीं फाटी चिंताप वेचीक पुताचे जन्वाय बाताचे चिंताप आसले बापयतावन पयस गेल्यार बापयतावन स्वतंत्र जावन पयस गेल्यार तो संतोषान आसतलो आणि स्वातंत्र्य ताका अनुभव करूंक अवकाश आसतलो मोगाचेनो आमच्या युवजनामध्ये आमच्या साहित्यामध्ये असले चिंताप आमकां पळोवंक मेळटा धार्मीक संगतेत हांव पयस गेल्यार आमच्या आचरणांत हांव पयस गेल्यार आमच्या समर्थीत हांव पयस गेल्यार कानून कायदे पाळनातल्या वेळार आमकां स्वातंत्र्य मेळटा आमकां संतोष जाता आमी संतोषान जियोंक जाता आणि संवसारीक संगते फाटल्यान गेल्यार सबार बऱ्यो संगत्यो आमकां मेळटात आणि ताचे बराबर संतोष समाधान स्वातंत्र्यताय मेळटा पूण निजायकी अशें घडटा की संवसारी संगते फाटल्यान दावल्ल्या व्यक्ती कडेन इसान पळया वा त्या व्यक्तीक पळया कितले देदेस्पतांनी भोगूंक पावतात पयशा फाटल्यान गेल्ल्या व्यक्तीक पळया तांच्या जिवितांत समाधान आसा की भायल्या देखीक आमकां पळोवंक दिसोंक पुरो वा तांणी सांगोंक पुरो म्हाका सक्कडी बरेपण आसा पूण वैयक्तीक रितीन आमी पळयले तर थंयसर बेजाराय आसा थंयसर थोडे फावटी कंत आसा थंयसर जैती करंदाय आसा मतीचे नासमाधान त्या व्यक्ती थंय पळोवंक मेळटा त्या कारणा खातीर आमी समाजेंत आमच्या जिवितांत जियेत आसतना सक्कडी बॅलन्स करून जियोंक आमी प्रयत्न करचे आणि खंडीत जावन खरो संतोष खरो समाधान खरी स्वातंत्र्यताय एका निजा देवातय मात्र जेजू थंय मात्र आमकां मेळटा आणि दुसऱ्यान जिणी बदलाप त्या वेचीक पुताक आपल्या जिवितांत ताणें जायते सूख केलें आणि ताच्या सुखीची समजोनी ताका मेळ्ळी आणि त्या वेळार तो कितें करता तो हेरांक दुरसाना आपल्या बापायक दुरसाना बाबाक दुरसाना पूण आपणे केल्लें पाताक सूख तो वळखून घेता आणि आपले जिवीत बदलिता आणि थंयसर यू टर्न घेता आणि परत्यान आपल्या बापायसरशी फाटी येता बाबार्थी जिवितांत प्रमुख वांटो जावन आसा यू टर्न म्हणजे आमचे खोटे जिविताक पाट करून नवे जिवीत घेवन फाटी येवचे जिणी बदलाप म्हळ्यार केवल आमच्या जिणेंतय आमी केल्ल्या सुखीतय बेजार पावचे न्ही बगार आमी आनी ती सूख मुखारी करनासतना रावोंक प्रयत्न करचे मोगाचेनो एकलो युवजन सबार वर्सां कुमसाराक वचनातलो त्या संगते वयर पातयेनातलो ताच्या जिवितांत देदेस्पर जाल्ल्या बरी ताका भोगता आणि त्या कारणा खातीर तो खावजेन एका याजकाची कुमसाराक येता आणि त्या याजका कडेन म्हणटा हांवें जायतीं वर्सां कुमसार जावंक ना तेन्ना त्या वेळार तो चिंता आतां हो याजक हांवें साक्रामेंत घेनातल्या खातीर कुमसार जायनातल्या खातीर खंडीत जावन म्हाका जोर करतलो पूण तो याजक म्हणटा देव तुका राखो नासलो देव तुका राखो नासलो मोगाचें ही उतरां त्या व्यक्ती थंय बदलावान हाडूंक शकतात आणि तो परत्यान समर्थीचे कायदे पाळोवंक सुरू करता आणि खरो स्वतंत्रताय त्या आध्यात्मिक संगते मुखांत त्या देवासरशी येवच्या मुखांत तो जोडूंक शकता बापा सरशी यू टर्न खंडीत जावं साध्य आमी कितलेय पयस वचोन आसूंक पुरो पातकान कितलेय बुडोन आसूंक पुरो पूण केन्ना आमी आमच्या पाताक वळखून घेता आनी मुखार ते करना म्हूण निश्चय करता फाटी येता आमकां यू टर्न घेवंक आदार जाता आनी देवासरशी येवंक आदार जाता आमकां आमी तो खुरीस पळोवंक जाय जेजू आतां आपले उसोवन धरून आम्हा हर एकल्या खातीर राखून आसा केन्ना आमी
युटर्न घेवन ताजे सरशी परत्यान फाटी येता तो आम्हा सर्वांक आपले हात उसवून दवरून आम्हा सर्वां खातीर राखोन आसा केन्ना आमी ताचे सरशी येता तो आमकां आरोवन धरतलो आमेन. C4. काणिकाचे बापा तुझे दैविक पेसा घालतो ताचे काणिकाचे बापा तुझे दैविक पेसा मोगल बापा कर्जांचे जेजू संगे बेता तुका मोगल बापा कर्जांचे जेजू संगे बेता तुका. हे आमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हणून तुम्ही आता सकड मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी आख्या पयसा दावा सरेस्पर मानगे. सरेस्परा दयाळ बापा या संस्कारा वरवीं आमच्या सोडवणेचो फळ आमकां लाभो आमच्या पातकी सैबाच्यो वंदोवण्यो दामूंक आमकां बोड मेळोवंक आनी तुका आमचो ध्येय म्हणून वळखूंक कृपा मेळोवंक हे आमी मागता आमच्या सोडोंदरा जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सगळे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परा ते उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया. वर्षामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान ससनाच्या देवा सर्व काळी सर्वातय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो नवी करूं आमची मनां शुद्ध करूं आमची काळजां फावो करता आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवून येसो आमच्यो वंदोवण्यो दामून तुजी साकरी कर निर्मोळी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बोळान. सरतल्या वस्तू फावो ते मोल दिवं सरणात असल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां देखून सगळ्या दुता भक्ता सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सर्गी तुकाच ओ सर्गी तुकाच ओ सर्गी तुकाच ओ सर्गी तुकाच सर्वेस्पराचे नावे येतात आकाशान ओ सर्गी तुकाच ओ सर्गी तुकाच ओ सर्गी तुकाच ओ सर्गी तुकाच. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात
आपल्या कुशेन कश मरण ससुवेच्या आधी ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिष्यांक दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही समेस घेयात आणि खायात हे म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातच ताणे काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिष्यांक दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस घेयात आणि हांतले पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आणि सस्नी कराराचे रगात पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमच्या पासत आणि समेस मनशा पासत हे वारोतले हे म्हज्या उडासा करा. बावर्तस गुठ परिगटुया. सोम्याचे स्वामी हो मुंडोकाता आणि हे तालसीतले पियेता तिथले पावटी तू वैभवानेस आम्ही तुझे मरण करता. बापा जेसूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आणि हो जिविताचो बुंडो आणि ही सडवणीची काल्स तुका समर्पित हांव. तुझ्या मुखार येवंक आनी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेसूची कूड आनी रगत सवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रेतुमेचेर विस्तरलेल्या तुझ्या पवित्र बिसोक दास कर आणि फ्रांसिस आमच्या भगिन बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे आजाकी वर्गा बराबर तिका प्रेतिमगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाऊ बहिणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस सांग तुजे पडजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस संजी दाय कर म्हण आमी मागता कुंवार मरिये देवाच्या माये सांगाती सांजुजे ती सपती भगिवन दमदूता आनी सव काळी तुका मानवाल्यांत सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. सरेस्परा आमच्या देवा लागीं आनी आमच्या शेजाऱ्या लागीं संबंध वाडोवंक कृपा मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बोगशिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सरेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दये करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबरशान अतिरिक्तल्या आमकां उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतांतली दयेन वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतामुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी त्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता रस वर्सलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. माया मग सगुरतान एकामेका शांती दियात. पीस बी गॉड. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढले आमची काकृत कर.
देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढले आमचे काकूर देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढले आमका शांती दे आमका शांती दे ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हज्या भितर येवचे म्हाका फावून ना पूण ज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. D50. सोमिया मुझ्या काळजाच्या बेडारा तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा मुझ्या काळजाचो राग ये सोमिया ये सोमिया मुझ्या काळजाच्या बेडारा तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा मुझ्या काळजाचो राग इकडे जीव थांबशीना मुझ्या तुझे शिवाय सोम्या तुझे शिवाय तग सोम्या हे मुझ्या काळजा तग सोम्या हे मुझ्या काळजा रातू सोम्या मुझ्या या बिडारा रातू सोम्या मुझ्या या बिडारा हे सोमिया दयेने सोमिया मुझ्या काळजाच्या बेडारा तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा मुझ्या काळजाचो राग तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा मुझ्या काळजाचो राग प्रार्थूया. सरेस्पर आमच्या बोमगाड बापा तुझ्या संस्कारांत आम्ही वांटो घेतला ताचे आमी तुझो बळवंत मोग आमच्या काळजांनी रोमो आणि आमच्या प्रिती मोगाच्या करण्यांनी तो अधिक अधिक रुजू जावं हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सरेस्पर तुमचे सवे आसो. तुझे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमच्यावर आपल्या आशीर्वादान गेलो. आमेन. वसून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडकार रोड मेल्या आवे सोमेस आपले
एवढ्या तेच्या सांगाता जेसु मको सारून करता ना की तुमचे कडे दुखा दुश्मनचे निंदा करता इतलं ससने कष्टांतता जेसु मको सारून करता. सुरविले मागणे सर्गीच्या बापा तुझ्या पुता जेसूक आमचो सोडवंतार जाव तुवे धाडलो आमकां पातकांतले आनी सर वाईटाच्या बंदपसांतले सोडूंक ताणे कश्ट सोंसले. जेजून ताचे जिणे चलयली ती कुर्सावाट आमी समकताना आमी आमचे आदले पातकी जिवीत सांडूंक कश्ट दोगदोनी येताना बिये नासतना रावूंक आनी तुझे बावर दवरून जियेवंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. पयलेच ते साव जेजूक मरणाचे परमण दितात. आमी तुका नमस्कारांनी प्रणिपात करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भगीन कुर्सावर विसरलाय सगळो संवसार. मोगळा जेजू सर लोकांक बरेपण केल्या तुका इनाम जावन मरणाचे परमण दिले. आमच्या पातका वरवी एक कश्ट तुका फावो जाले पूण तुवें ते मोगान स्वीकार केले. आमच्या जिवितांत तुज्या नांवान हेरेक बरे करतना आमकां मेळचे कश्ट आनी दोगदोनी मोगान स्वीकार करूंक आमकां कृपा दी. सोम्या काकुळतामची कर. Sumya kakultam sikar. Sade महिमा तोपकार कंसेला मसकारसान कुसमला. दुसरे स्तेसाव जेजूच्या कांतार कुरीस दितात. आमी तुका नमस्कारांनी प्रणिपात करता येसू मिया सगळो संवसार. मोगळा जेजू तुझ्या कांतार जडा येसू कुरीस दिलो आनी तुवें तो स्वीकार करून ववयलोय. दिसपडटा जिवितांत तुज्या नांवान कुटुंबाचो वावर करतना जायते कुरीस आमकां मेळटात. ते मोगान स्वीकार करून ववूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. सोम्या काकुळतामची कर. Sumya kakultam sikar. Sade महिमा तोपकार कंसेला मसकारसान कुसमला जिसूची. तिसरे स्तेसाव जेजू पयले पोटी कुर्सा पोंदा पडता. आमी तुका नमस्कारांनी प्रणिपात करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भगीन कुर्सावर विसरलाय सगळो संवसार. मोगळा जेजू ओ बारादी कुरीस वयतना ताचे जडा येन तू पडल्यार थंयच रावनासतना तू उठोन फुडें सरलोय. आमच्या जिवितांत जायते पोटी आमी पातकांत पडताव असल्या संदर्भांनी उठोवंक कुमसार जावन जिणी बदलून फुडें सरूंक आमकां कृपा दी. सोम्या काकुळतामची कर. Sumya kakultam sikar. Sade महिमा तोपकार कंसेला मसकारसान कुसमला जिसूची. चौथेच तेसाव जेजू आपले दुखेस मायेक पळयता. आमी तुका नमस्कारांनी प्रणिपात करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भगीन कुर्सावर विसरलाय सगळो संवसार. काकुळदारा जेजू तुझे आवयन मरयेन तुझ्या कष्टा वेळा संपून पाठिबो आनी सांगात दिलो. तुम्ही एकामेका सांगात मेळताना बुजवून दिवंक शकल्यात. आमच्या दिसपडता जिवितांत कष्टांत आसलेल्या व्यक्तींक सदांच बुजवून दिवंक आमकां कृपा दी. सोम्या काकुळतामची कर. Sumya kakultam sikar. Sade महिमा तोपकार कंसेला मसकारसान कुसमला जिसूची. पंचवेस तेसाव सिरनेसो सीमाव जेजू कुरीस वो कोमूक करता. आमी तुका नमस्कारांनी प्रणिपात करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भगीन कुर्सावर विसरलाय सगळो संवसार. मोगळा जेजू सिरेनाच्या सीमाव कुरीस वोवंक शिपायांनी बळ केले म्हूण नातल्यारी ताणे कुरीस वोवंक तुका कुमक केली आनी तुजे कृपेक तो पात्र जालो. आमच्या जिवितांत जायते पोटी हेरे कुमक करून म्हूण नातल्या वेळार सिरेनाच्या सीमांपरी प्रयत्न करून हेरे कुमक करीशे आनी तुज्या आशिर्वादाक आमी पात्र जायशे आमकां कृपा दी. सोम्या काकुळतामची कर. Sumya kakultam sikar. Sade महिमा तोपकार कंसेला मसकारसान कुसमला जिसूची. सवेस तेसाव वेरोनिका आपल्या तुवाल्यान जेजूचे मुखामूळ पुसता. आमी तुका नमस्कारांनी प्रणिपात करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भगीन कुर्सावर विसरलाय सगळो संवसार. मोगळा जेजू वेरोनिकाक तुझे बिरमोद दिसली आनी आपल्या तुवाल्यान रक्तान बुडले तुझे मुखामूळ पुसले.
अशे तुका सवकासाय लाभयली. आमच्या जिवितांत कुटुंबांत तशेंच शेजरा संकश्टांत वळवच्या भावा भयणीचे मुखामुळा पुसूंक आनी तांकां सवकासाय लाभूंक आमकां कृपा दी. सम्या काकूळ तामचीकर, Sumaya kakulamchikar, Sade may magtapkar, Kansigan Machakarzan Kusamela Jesuche. सत्वेस तेसाव जेजू दुसरे पोवटी कुर्सा पोंदा पडता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. Kitak Tuja Bhagavan Kursavarvi Sadelai Sabha Samsar. काकुळदारा जेजू नित्रांनी जाल्लो तो हो बारादी कुरीस वोवंक कष्टताय शिपाय तुका बळ करतात असल्या संदर्भार तू पडताय पूण थंय सरावा नासतना उठून फुडें सरताय. आमच्या जिवितांत बरेपण करतना जायती दगदवणी आमकां सोसूंक मेळटा. असल्या संदर्भार बरे करचे चुडी नासतना धैर्यान उठून मुखार वचूंक आमकां कृपा दी. सम्या काकूळ तामचीकर, Sumaya kakulamchikar, Sade may magtapkar, Kansigan Machakarzan Kusamela Jesuche. Satachi mudra mogachi, Herve mogos magni kurta, Kakul karmono monshachi, Samakursa mum karta. आठवेस दिसा जेजू जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. Kitak Tuja Bhagavan Kursavarvi Sadelai Sabha Samsar. बुजवणदारा जेजू जेरुसलेमाच्या स्त्रियांनी तुझी सेवा केली. आज तुझे कष्ट पळोवन ती रडतना तांकां तू सांगात दिताय. आमच्या जिवितांत आमकां कुमक केली मनशां कष्टतना तशीच हर व्यक्ती विविध कष्टतना तांकां सांगात दिवंक आनी बुजवण पाठोवंक आमकां कृपा दी. सम्या काकूळ तामचीकर, Sumya kakulamchikar, Sade may magtapkar, Kansigan Machakarzan Kusamela Jesuche. नवेस दिसा जेजू तिसरे पोवटी कुर्सा पोंदा पडता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. Kitak Tuja Bhagavan Kursavarvi Sadelai Sabha Samsar. मुगाळा जेजू परत परत तू कुर्सा पोंदा पडलय. शिंपायांनी तुका दग दिले तरी फुडल्या वेळार आमचे विशयां तू चिंताय उरताय आनी आमकां सुटका मेळच्या खातीर फुडें वेताय. आमच्या जिवितांत कष्ट येताना हेरा विशीं चिंतूंक सैतानाच्या संगतीचे जैत व्हरूंक आनी फुडें वचूंक आमकां कृपा दी. सम्या काकूळ तामचीकर, Sumya kakulamchikar, Sade may magtapkar, Kansigan Machakarzan Kusamela Jesuche. दावेस तेसाव जेजूचे आंग वसुलकान ताका विघ्न करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. Kitak Tuja Bhagavan Kursavarvi Sadelai Sabha Samsar. मोगळा जेजू तुका शिपायांनी विणगो करून अपमान केलो. या वेळार ससनिकायेन एक कष्ट तू सोसताय आनी आमच्या आत्म्याची ताण बागायताय. आमच्या जिवितांत सर मनशांक मान दिवंक ताची हक्का राखून व्हरूंक आनी तांकां बरें करूंक कृपा दी. सम्या काकूळ तामचीकर, Sumya kakulamchikar, Sade may magtapkar, Kansigan Machakarzan Kusamela Jesuche. 11 दिसाव जेजू कुर्सार केळयतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. Kitak Tuja Bhagavan Kursavarvi Sadelai Sabha Samsar. मोगळा जेजू कुर्सा वाटेच्या पैन्याच्या निमाण्या अंतर तुका तांणी कुर्सार मारलो. या वेळार आमचे सुटके खातीर तुझे हात आनी पाय कुर्सार केळोवच्याक तुवें अर्पिले. आमच्या जिवितांत तुजे खातीर जियेतना दिसपडते जायते जण आमकां केळयतात. असले परिस्थितीन दवा नासतना तुझ्या कुर्साक वेंगूंक आमकां शिकय. सम्या काकूळ तामचीकर, Sumya kakulamchikar, Sade may magtapkar, Kansigan Machakarzan Kusamela Jesuche. 12 दिसाव जेजू कुर्सार प्राण करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. Kitak Tuja Bhagavan Kursavarvi Sadelai Sabha Samsar. काकूळदारा जेजू तुझ्या कुर्साच्या बापायच्या हातान समर्पण दिले. सर्वांक तुवें बक्षिले अशें तुझे रगत व्हरून आमकां बचाव केले. आमच्या दिसपडता जिवितांत संगती बापाक समर्पण दिवंक
आणि पाताक पयस कर जेव कुरपा दी सुम्याका कुलतमची कर Sumia kakutamchi kar, Sademaya maktapkar kansegal machakalisan kursan melya Jesuchi. 13 तेसा जेसूची कूड देऊन मोर्याचा उस्कार दितात. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करताव ये सुम्या जेजू ख्रिस्ता Kita tuitusa bagaimana kursan विसरला सगळं संसार. मोगळा जेजू मोरियन तुझी निर्जीव कूड स्वीकार केली. या वेळार आमचे पासत बापा लागी विनंती केली. कष्टान संपडलेले मरणाचे तणीर आशिल्ले व्यक्तीक आम्ही स्वीकार करू आणि तांचे पासत संगात मागूंक आमका शिकय. सुम्याका कुलतमची कर Sumia kakutamchi kar, Sademaya maktapkar kansegal machakalisan kursan melya Jesuchi. 14 तेसाव जेसूक निके पितात. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करताव ये सुम्या जेसू ख्रिस्ता Kita tuitusa bagaimana kursan विसरला सगळं संसार. मोगळा जेसू तुझी निर्जीव कूड फोंडांत निके पिली. या मुखान फोंडांक नवो अर्थ तुवे दिलोय. आम्ही सकडा ससनाक जियेतल्याव आणि कोणूच मरणाचे नाव म्हणूक शिकयलेव. आमच्या जिवितांत बरवशान जियो आमका तू शिकय. सुम्याका कुलतमची कर Sumia kakutamchi kar, Sademaya maktapkar kansegal machakalisan kursan melya Jesuchi. डोळ्यांदा पाण पडून येता मायेचे देश चोरून सोता घडी पवतास मस्त बागा जे समकुरसा होऊन करता. शेवटाचे मागणे ख्रिस्त आमचे पासत कालतो जालो कुर्साच्या मरणापर्यंत. मोगळा जेसू तुझ्या या कुर्सा वाटेच्या पयनात आत्मिक रितीन आम्ही वांटेली जाल्या. यावेळी तुझ्या पाशावसो आम्ही नियाळ केलो. या मुखांत आमका बावार्थान आणि बरवशान तुवे भरलय. फुडल्या जिवितांत पातकांक पाटकन जियोंक पेल्यांचो मोग करूंक आणि तुझ्या जिवंतपणाची साक्षीदारा जावंक आमका फावो कर म्हूण आम्ही तुझे नावे मागताव. पाप सैबाच्या इराद्यापासत मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमका येऊन तुझे खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समकांदी आणि आमचे चितल्या आमशिता जशी आमची पातका मुगोस आणि आमका ताणे पडदे नका पुरायटंतले आमका निभा. नमामरे कृपेंबले सुमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे खुशीचे जेसू भगवंती मरियम वाचमय मम्मी काय कर आता आणि मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या शांती तशा आणि स्नान सर्वदा आमेन. Bacalam सर्वेश्वरा माझ्या बरवशा कित्या तू बोका कुर्दार मी तर सांग ओलाले तुझ्या मैपासा खदा कर माका नितर कोरी तू शिड्यांग सरतार शिडी हा मजो पुस्तकता तुझे दाना पयस पावताना पाटियार लेडान दवरता अचला सर्वेश्वरा माझ्या बरवशा कित्याक तू बोका करता नेतर साम हावलाले तुझ्या मैपासा आता कर माका नेतर ओंकार पुत्रा सोवे ओंकार मरी आशीर्वाद देवा आमका भगवंत कुर्साचे कुरवे निवार आमका आमच्या देवा आमच्या स्मरणचे बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.